दिस पर्टिक्युलर आयकोप्यांग जेजु ख्रिस्ताचे नांवान योखार नोव्हेंबराची 19 तारीख 2023 कुसणें मोन उत्पत्तीचें पुस्तक 22 वो 27 वोड 40 आनी 1 अशें म्हणटा इसाव जाकोबाक जोडूंक लागलो आनीक कित्याक बापायन ताका आपलो आशिर्वाद दिलो इसावन आपल्या मनांत म्हणलें म्हजो बापूय आतां मरणांक तेंकला ताचें दूख करून सोमतोच जाकोबाक जिवेशी मात्तलो एक कारण जें आसा पळय तो इसाव आपल्याच्या उत्मीक झुजान तो शेणलो कित्याक ताचे भितर कोडसान आसलेली आनीक कुसडेपण आसलेलें आनीक बदलो तो घेवंक सोदता आनीक पयले पेद्रूची चीट अवेस्पोर तीन वड 9 अशें म्हणटा वायट कदींच वायटावान फारीक करूंक नाका हो बेमान बेमानान उरफाटी तांकां बरें मागात अशें करून देवान तुमकां पयल्यांत आनीक ह्या पोरी आशिर्वादाचें दायज तुमचें जातलें मातेव अवेस्वर 5:23 आनी 24 अशें म्हणटा म्हणटोच तुजें दान वेदीशीं घेवन येताय जाल्यार आनी तुज्या पेड्या आड कितें आसा म्हूण तुका थंय गुडास जायत जाल्यार थंयसरूच वेदी मुखार तुजें दान तशेंच सोड आनीक पयलीं वचून तुज्या पेड्या लागीं सुंदन कर मागीर परतून ये आनी तुजें दान भेटय इब्रुवचें पुस्तक 12 आनीक 15-16 अशें म्हणटा देवाची दोळ्यालाय कोणाकूच चुको ना जावंक चोत्रायेन चलात तुमचे मोदें कोडसाणीचो कोंबड्यो वाडो ना जावंक चोत्राय दवरात त्यो त्रास दितात आनीक जायत्या जाणांची मोनां आपल्या विकान कुसोयतात तुमचे भितर पोजणी वो इसाव पोरी संवसारी मोनाची कोणूच आसची न्हय ताणें एका जेवणाचे बोलतलेक वालगोड्या पुताचे आपले होक विकले व इसावान देवाक नाकारलो पूण तोरी आसतना देवान ताचेर काकलू दाखयली आनीक ताची संतोशाची मुखार व्हेली परान इज्रायलाक अशें म्हटलें दुसरी सुमोर्त 22:23 आनी 7 इदोमितांक किकोण करूं नाकात हे तुमचे सोयरे आनी इजिप्टांतल्या लोकांक किकोण करूं नाकात तांच्या देशांत एका काळार तुमी जियेल्यात पूण इदोमिकांतांचे लोक आसले पळय ते इज्राली लोकांक लेखी नासलेले एका काळाचेर पळय जेन्ना इज्रायलाची पोरजा काना वयता आसतना इदोमीच्या सुवातेंतल्यान ती पासार जावंक सोदताली तेन्ना तांच्यांनी ती परवानगी मागली तेन्ना ते इदोमकारांनी कितें म्हटलें लोकगणीत 20:18 पूण इदोमिता लोकांक जबाब दिलो आमच्या गांवांतल्यान वचूंक तुमकां वाट दिना वचूंक सोदशार जाल्यार तुमचे विरुद्ध लोडायेक भायर सोदतलें हांव आमी बारकायेन तर नदर मारीत जाल्यार किंग तो राजा हेरोड म्हणटा पळय ताचे पुर्वज कोण पळय ते तो इसावाच्या त्याच जी संस्कृतींतल्यान तो येयलो आसा आनीक वोच पळय तो हेरोड जावन आसा पळय ताणें कितल्याच भुरग्यांक जी ल्हान जे आसले पळय चेडे भुरगे आसले पळय तांकां ताणें बेथलेहेमान तांकां जिवेशी मारली 2 वर्सां सकला कोण आसले पळय ते जेजू क्रिस्त जल्माक येयलो पळय तेन्ना आनी वोच हेरोड पळय तो आमी जाणव ताणें जाकोबाक पासून जेजूचो जो शिश जो आसलो पळय ताका पासून ताणें जिवेशी मारलो 2 इतिहास 12:1-2 आनी जेजू क्रिस्ताच्या सोबेचे विरुद्ध हो उबो आसलो आनीक आख्खें पळय जे इसावाची जी संस्कृत आसली पळय ती जी पिळगी ताजे मुखार आसली पळय ती सगळी एका शिरापान येयली कित्याक ताणें केन्नाच आपल्याचें मन बदलूंक ना दूख धरूंक ना आनी परतून ती देवा कोणें जेजू कोणें परतून केन्नाच परतूंक ना
आणि त्या पासत सुरस्फुरान इसावाची पण ती सगळी संस्कृत असा पण ती या संसारातल्यान काबार केली. आयज इसावाची एकूय संस्कृत जिवी ना. नियाळकोर माथ्यो अवेसवर 11:28 सगळीं तुम्ही जी कोस्ट कोत्तात आनीक ओज्याच्या बारा खाला आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. आमेन. सकाळचें वाचप एझिकलाचें पुस्तक अवेसवर 11:12-13. सांजचें वाचप जाकोबाचें पुस्तक जाकोबाची चीट अवेसवर 1. सोरेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं. सदांकाळ